आशिल्लो कार्यक्रम आयज तशेंच आमी वास्को म्युनिसिपालिटीन एक नवीन बरें काम घेतलां। हांगासर ते पंप्स आमकां कालू तालमेरा कदंबा कडल्यान 13 पंप हाडला। 13 ते 15-20 जाणांक ट्रेन केला आळीपाळीन तांकां दिवपाक विथ दॅट कॅमिकल वॉटर बरोबर जाय तशें ते कॅमिकल ते वापरतले तांकां ट्रेंड केल्ले आहा। ते कॅमिकल वापरून सबंद सिटीन आमी तांकां डायरेक्शन दिला, गायड केला सगळ्यांक। दोगूय आमी बरोबर आहा, बाब कालोज बाबा सगळे कावन्सिलर आहा, चेअरपर्सन आहा आनी आमी तांकां गायड केला आनी तांकां सांगलां की तुमी सिस्टमॅटीक आयज म्हाका दिसता अपील करता पयलीं वास्कोकारां कडेन। आमी वास्कोनसून चालू केला पण आनी हे तालुक्यांतल्या सगळ्या लोकांक जेन्ना ही टीम आमची काम करपाक येतली त्या टिमी बरोबर तुमी प्लीज कॉपरेट करचें इन द सेन्स ते कॅमिकल आहा ते कोणाचेर लागचें न्हय, ते तांकां सांबाळून मार म्हटलां। आंगाक लागचें न्हय म्हणटा तशें हानिकारक कांय ना तें, पण स्वता म्हणून कोणी तरी आपल्या गाडयेर घाल हेचेर घाल तशें करचें न्ही। फुटपाथ, गटर्स आनी पब्लीक प्लेसीस आहा, फॉर एग्जाम्पल मार्केट आसा, पब्लीक टॉयलेट्स आहा, हेच्या सरावंडींग बी ते मारतले आनी कोणा एका दिसा आपल्या कडेन करून घेवपाक जाय ज्या जाग्यार एक्सेस आहा व्हडल्या गाडयेन थंयसर ते करतले। तांकां एक डायरेक्शन दिलां, व्हडलें मशीन फायर ब्रिगेडीन करता, प्लस धाकटी 13 मशिनां हाडला, वेळ पडला आमी अजुनूय हाडी, कारण सरकारान सेंट्राच्यान ठरयल्लें आहा। तुमी सगळे टीव्ही पळयता आसतले की ही कोरोना व्हायरस आमच्या देशांतसून आमी कशीच वाडपाक दिवची ना, हेचो फूल प्रयत्न करता। सगळ्या लोकांक परत एकदां मागता की आमी सगळ्यांनी आमी कॉपरेट करपाक जाय, हितून आमी कांयच डिफरन्सीस न दवरता हेच्या खातीर वागपाक जाय। अभिनंदन करचें दिसता एक तर कार्लोसान एक हेचे कडल्यान कदंबा कडल्यान एक मुवमेंट केला आनी ते पयशे हे हाडले मशीन, तशेंच वास्कोच्या म्युनिसिपालिटीन म्हाका दिसता सगळ्या हेतूंतसून हे पयले फावट चालू जाला आनी कदाचित हांवूय आमच्या डिपार्टमेंटा कडल्यान ह्या पद्दतीन आमी चालू केला। पण आज 13 मशिनां वास्को एक खरीच गोष्ट बरी, तशेंच बाकीच्या म्युनिसिपालिटीन थोडी तसली मशिनां हाडून आमी ऑलरेडी हाडल्या आनी सप्लाय केला आनी कॅमिकलय केला, तशें करून सगळ्याक आमी सॅनिटेशन करया जेणे करून ह्या महामारीक उपाय आयज पर्यंत दिसता तो फक्त प्रिवेंशन। आमी ताका प्रिवेंट केलें, आमी सांबाळ्ळें आनी प्रिकॉशन्स घेतले। प्रिकॉशन घेवप हे सगळ्याचें गरजेचें आहा। प्रिकॉशन घेतलें जाल्यार आमी हितूनसून सुटका जातली आमची अशें दिसता। फक्त देवा कडेन बी आमकां सगळ्यांक सांबाळचें ह्या महामारींसून आनी सगळे आमी एक जावन हेच्या खातीर काम करया। देव बरें करूं।